यूट्यूब फॅमिली. तर कशी आहे तुम्ही? आय होप तुम्ही सगळी बरी असतली म्हणून. तर से आता नी जावंक लागलाय 7:10. मी आज माझो व्लॉग स्टार्ट केला इवनिंग टाइम. सद्दां सकाळी स्टार्ट करता न्ही, आज चिंतलें इवनिंगान स्टार्ट करूया म्हणून. आनी खरें म्हणल्यार न्ही आता हांव स्टार्ट करपाचें नासलेलें, हांव स्टार्ट करपाचें आसलेलें फाल्यां सकाळींसान. पूण वेदर न्ही गायज ते कितलो बरो आहा आनी हे वेदराक चोवन न्ही म्हाजें मन चेंज जालें. हांवें आज सकाळी न्ही स्टिफनाक सांगलेलें आज सकाळी कांय कॉन्टेंट काडूंक ना न्ही, तर आज हांव ऑफ घेता म्हणून. तर पूण हांव येयलें न्ही आतां कामासान आनी वेदर येयलो इतलो बरो आहा. तो हांवें स्टिफनाक सांगलें हांव बेगीन बेगीन फ्रेश जाता आनी येवन न्ही म्हाजो व्लॉग स्टार्ट करता म्हणून व्हिडिओ. तर आतां न्ही हांवें कितें चिंतलें जाणा, हांव घेवन येयलेली म्हाजी कॉफी आनी हांव चिंततालें मातशें भायर बसून न्ही म्हाजी कॉफी एन्जॉय करता म्हणून आनी तुमकांय भायलो वेदर दाखयता म्हणून. ओके, वेदर बरो आहा आनी असल्या वेदरान भायर बसून न्ही कॉफी एन्जॉय करपाची म्हणल्यार कुशीनूच एक फिलींग जाणा. आनी 3 झाडां दिसताय न्ही गायज, ते आमची कुशीची न्ही. आमी न्यू येयलेली पळय हिंगा, तेन्ना ती सांगताली ती 3 झाडां हाय पळय, तितून बरी डिफरंट कलराचे हे रोजीस येताय म्हणून. पूण अजून तर कांय येवंक ना, म्हणल्यार ताजो सीजन अजून स्टार्ट जावंक नासतलो. तो आतां एक घोडेक आमी रावलाय, केन्ना फुलां येताय आनी केन्ना तुमकां दाखयताय म्हणून. आतां फाल्यांचो एक दीस काम आनी मागीर येयले विकेंड. हे विकेंडान न्ही आमकां खंय वचूंक जाय, अशें बारीकशें एक फंक्शन अशें आहा. भायर वचून तुमचे कडेन उलोवंक न्ही म्हाका खूब बरें लागूंक लागलां. सदां असलो वेदर आसल्यार पुरो म्हणटा मागीर भायर बसून खबरो मारया. ओके, आतां पिता म्हाजी कॉफी. खबरो चड जाली म्हाका दिसता. तेंचे गायज ते दोदोल गोंयाचे तेच खावंक लागला. कित्याक जाणा भुरगीं कांय खावंक सोदनाय. आतां ते स्टिफन आनी हांवूच देखून आजून उरलाय. तर थोडे करून हांव आनी स्टिफनूच काबार कोत्ता हेका. बरो वेदर आसल्यार न्ही कापडांय बरी सुकून येताय. टॉवल घायलेले 2 बरे सुकून येयलाय. आईस्क्रीम मॅन येवंक लागला, गेलो कोणें घेवंक ना दिसता. आनी कितें म्हणटालें हांव ये कोणें कालच्या ब्लॉगान हांवें गायलेलें पळय की हे स्टिफन गोंयकार आनी हांव बॉम्बेचें म्हणून म्हणलें बॉम्बेकार अशें. ओके, तर कोणें म्हाका विचारलें अशें आसा जाल्यार मागीर तुमी मेळ्ळी कशी म्हणून, म्हणल्यार तुमचें मिटअप कशें जालें म्हणून. दुसऱ्या हातीन घेयला हांवें हे कॅमेरा मोबायल, म्हणल्यार ते एक हातीन दोन हात वळून येता. तर हांव सांगूंक सोदतां की आमी तर पयलींसान बॉम्बे रावताली न्ही आनी स्टिफन तेमी रावताली गोंया. तर तेमी न्ही फूल फॅमिली तेमची गोंयासान हिंगा बॉम्बे मायग्रेट जाली, मूव जाली. तर जेन्ना ती मूव जाली पळय तेमी खंय येयली जाणा, आमी जे एरियान रावताली पळय थिंगाच येयली अशें जालें. आनी मागीर थिंगा येवन रावंक लागली आनी मागीर तेमची फॅमिलीची आनी आमचे फॅमिलीचे अशी ओळख जाली आनी मागीर स्लोली मागीर अशें हे खबर चल्ली. आनी मागीर म्हाजी भयण आहा पळय इंडियान, म्हाजी कजीन भयण, म्हणल्यार कजीन ते नांवाचें हां, पूण म्हाका म्हाजी न्ही ते रियल्सान बी चड क्लोज आहा म्हाका लागून. ओके, म्हाजे मायंचे भाशेन आहा ते. तर हांव ताका न्ही म्हाजे मायंचो जागो दिता. ओके, तर अशें तर कित्याक जाणा हांव तेजी स्टोरी दुसरे केन्ना एक दुसरे व्हिडिओन सांगतलें तुमकां. मातशें इमोशनल जालेलें गायज. हांव बेगीन इमोशनल जाता, इमोशनल फूल आहा हांव जाणा तुमकां. म्हाजी भुरगीं सांगताय हांव न्ही चड इमोशनल आहा म्हणून. धाकट्या उतरांक न्ही हांव बेगीन अशें रडोंक लागता आनी इमोशनल जाता म्हणून. आनी तेमी सांगता अशें बरें न्हू म्हणून, मातशें स्ट्रॉंग रावंक जाय. पूण हांव ट्राय कोत्ता गायज, पूण जायना. जेन्ना बी अशें कितें अशें उलोवप जाता ओ पयलींचें कितें खबर म्हाजें सामकार येता न्ही, ऑटोमॅटीक हें जाता. तर हांव कितें सांगतालें जाणा, तर आमची अशी हे तेमची आनी आमच्या फॅमिलीची अशी ओळख जाली. आनी मागीर म्हाजी भयण आहा पळय बॉम्बे, तर तेणें न्ही फुड्यान सरून म्हाज्या काजराचें सगळें केलें. आनी स्टिफनाची माय आनी म्हाजी भयण आमच्या दोगांयची प्लॅनिंग ही आमचे एक काजराचें हें करपाचें म्हणल्यार फिक्स करपाचें. आनी मागीर अशें उलोवप जावन बीन तें जालें. कितें जावपाचें आसलेलें तुमकां खबरूच आहा कितें जालें तें, जालें आमचें काजार. तर अशेंच तुमी न्ही तुमकां कितें क्युरीज आहाय ते म्हाका इन्चारीत रावय आनी जर म्हाजेशी जाता सोशल मिडियार ते आन्सर करपाचें, तर हांव तुमकां डेफिनेटली आन्सर करतलें. कित्याक की तुमी बी आतां म्हाजी फॅमिलीज आनी तुमच्या बरोबर उलोवन न्ही म्हाजें मन खरें म्हणल्यार हलकें जाता जाणा. जायते फाटी म्हाका न्ही लोनली फील जातालें पयलीं. आनी भुरगीं आपले हितून रावताय, तुमकां खबर आहा भुरगीं बिजी आसताय आपले हे स्टडीजान आनी दुसरें कितें वस्तान. आनी हे स्टिफन बी आपले कामान बिजी, हांव बी आपले कामान बिजी.
उलोवंक मेळना न्ही अशें चड कोणा कडेन. तर तशें तो आतां तुमी मेळ्ळाय म्हाका न्ही. आतां हांव जेन्ना बी म्हाका उलोवंक जायचें म्हणजे मनाचें हांव तुमचे बरोबर उलयतलें, तुमकां बोर कोत्तलें अशें समजाय तुमी. ओके. तर चला, गुड मॉर्निंग माय यूट्यूब फॅमिली. आज हा दुसरो दीस आणि काल न्ही हांवें म्हाजो ब्लॉग कंटिन्यू करूंक ना. हांवें चिंतलें चड बडबड केलें म्हणून काल तुमचे बरोबर चड खबरो मारली न्ही म्हणून पुरो म्हणलें. आतां फाल्यां सकाळीं स्टार्ट कोत्ता म्हणलें म्हाजो व्हिडिओ. तर आतां न्ही मिस्टर स्टीफन गुड मॉर्निंग सांग. गुड मॉर्निंग. तो न्ही म्हाका ते पराठा फ्राय करूंक मागला. म्हाजो फेवरेट पराठा आनी कॉफी. आज चाव ना हूंय लेट जालें. तर आज ताणें म्हाका कॉफी केला आनी तिंगांनी म्हाजी जाता कॉलीफ्लावर भाजी केला हांवें. ती जाता आतां लास्ट स्टेजीर आहा. आतां 1 मिनटान बंद करूंक जाय ताका म्हाका. आनी हें चेडूस आतां सकाळीं फुडें आज रेडी जाला. वयता हूंय आपल्या फ्रेंडाक मेळूंक. तेजे फ्रेंड आहा न्ही ताका मेळूंक वयता हूंय. घरान बसून बी बेजार येता हांवें ताका. हॉलिडेज चालू आहे न्ही तेजी. सो मातशें फ्रेंडाचे बरोबर आउटिंग कोत्ता हांवें. तो वच म्हणलें ताका. ओके. यू सेड गुड मॉर्निंग. गुड मॉर्निंग. ओके. तर आतां चाव पिता आनी वयता कामाक. आनी मागीर कामासान येवन मागीर पोतून मेळटलें तुमकां. हे फॉर्म फ्रेंड्स हांवें बरोवंकूच ना. आनी अप्रेजल फॉर्म हा म्हाजे कामा कडेन दिलेले आनी हांवें चिंतलें काल कामासान येवन भरतलें म्हणून. पूण मागीर तकलीसान निकळ्ळेंच आतां भरूंक पडटलें कित्याक म्हाका आज हे दिवंक जाय आनी आतां म्हाजे कडेन टायमूय ना. चयता कितें करूंक जाय तें. चल बरें कोन. ओके. केन्ना येतलें. हां ओके. चावी घेवन गेला तू. चल बरें कोन. प्रेज द लॉर्ड. स्टिशा गेले गाईज. आतां हांवूय वयता बेगीन. पल न्ही न्हिदोन हा भितर. आतां तेजी आज लास्ट हॉलिडे न्ही. मागीर मंडेसान तेजेय स्टार्ट रेस स्कॉलाची. मागीर तेजे फाटल्यान लागूंक पडटलें. उठ गो बेगीन रेडी जा गो इतली खबरो. आतां ताका सुट्टी आहा न्ही तर म्हाका मातशें सुसेग कित्याक तेजे फाटल्यान लागूंक पडना न्ही म्हाका म्हणून. मंडेसान स्टार्ट. वेदर बरो आहा आज. तुमी चयता आसतली न्ही. दिसता आसतलें तुमकां बरें सनी अशें दिसूंक लागला. स्टीफन रावला कारान. आज न्ही फ्रेंड्स म्हाका येता आसतना न्ही बसीन येवंक पडटलें. म्हणल्यार स्टीफन आजूय पावनाय. तर हांवें सांगलें ताका हांव बसीन येता म्हणून. तर मागीर सांजे तुमकां न्ही बस रायड करयता आज. ओके. जाता जाल्यार. आज न्ही मातशें गरमूय जावंक लागला पूण तरी पासून हांवें कोट घालूनच येयला कित्याक जाणा मागीर वेदराचें कांय सांगूंक जायना. आतां गरम आहा आनी मागीर कोट सोडून येयले न्ही घरान आनी सडनली वेदर चेंज जाता आनी मागीर कोट बिनी ना जाल्यार मागीर त्रास. तशें तें कोट केन्ना बी हांव न्ही कॅरीच कोत्ता. वेदर बरो आसूं ना आसूं कांय सांगूंक जायना वेदराचें हिंगा म्हणून. हांव पावयत येयलें हा गायज कामा कडेन. सांजेर मेळया तुमकां. टील देन टेक केअर अँड बाय. बाय सांग. बाय. तो ड्रायव्हिंग कोत्ता न्ही म्हणून फूल कॉन्सन्ट्रेशन तेजे ड्रायव्हिंगार आसता गायज. आतां मातशें हें जाला सिग्नल लागलें आसता. चल बाय. गुड इवनिंग फ्रेंड्स. आतां हांव सुटलें कामासान आनी वयता बसी कडेन बस स्टॉपा कडेन. आनी न्ही 6ची बस आहा आनी आतां जावंक लागलाय 5:56. 4 मिनटां हाय. 4 मिनटान पावल्यार बरें बस स्टॉपार. नाजाल्यार बस सुटली. पूण कांय नजो. एवरी 15 मिनट्सान बस येताय न्ही तर टेन्शन ना. 15 मिनट्स आनी वेट करूंक पडटलें आनी कांय ना. केन्ना केन्ना बसीचे एक्सपिरियन्स घेवंक जाय न्ही. बरें सदां कारान येवन बी बेजारताय. येयलो विकेंड म्हणटाले विकेंड येयलो. म्हाजे कॅन्स फाटल्यान उडताय गायज. आतां येयली बस आनी हांव बसीन बसला आनी म्हाका उलोवंक जाय आसलेलें पूण उलोवंक मेळूंक ना. कित्याक म्हणल्यार थिंगा दुसरी मनशां आसलेलीं न्ही तेमी फॉर्सान उलयतालीं आनी मागीर तेंचोय आवाज रिकॉर्ड जातलो म्हणून मागीर हांवें उलोवंक ना कांय. घर येयलें. होम स्वीट होम म्हणपाचें न्ही. दारा कडेन रावला हांव. म्हाजे कडेन चावी ना न्ही तर आमकां आतां फोन केला उगडटली. येयलेच स्टिशा येयले दाखयता.
हॅलो गुड इव्हनिंग. माझ्यान पहिली तुम्ही सांगल्यास Good evening. Come in. गुड इव्हनिंग. या Come in. थँक्यू. I came back home like what time did I come home? Around 4:30. Yeah. Came late. You had a good time? Yes, I had a good time. Where's Pearl? She's in her room. Studying? Yeah. तेजी न्ही होय तेजी मॉक्स हा गाईज मंडेसान आता हॉलिडेज चलताय न्ही तेजी आता मंडेसान स्कॉल स्टार्ट जाता तशें तेजे एग्जाम हा देखून ह्या दिसांनी ते बरे बिजी हा स्टडीजान. आनी टायम हे जाली सारकी 6:30 बसीन येयला न्ही म्हणून 6:30 नाजाल्यार हेज्यान पयलीं पावता हांव कारान येयलेर. हांव न्ही मातशें वयर येवन हिंगा भायलो व्यू एन्जॉय कोत्ताले मागीर चिंतले व्हिडिओ हिंगा एंड कोत्ता म्हणून. तर से तुमकां एक पाटी व्यू दाखयता आनी मागीर एंड घेता व्हिडिओचो. ओके से ग्रीनरी नायस चेले. तर चलाय आजचो व्हिडिओ हिंगाच एंड कोत्ता. तुमकां जर म्हाजो व्हिडिओ बरो लागलो जाल्यार लायक कराय, शेअर कराय आनी म्हाज्या चॅनलाक सबस्क्रायबूय कराय. ओके आनी पोतून मेळया, पोतून म्हणल्यार फाल्यां मेळया एक न्यू व्हिडिओन एक बरो कितें कॉन्टेंट घेवन. टील देन टेक केअर अँड बाय. आनी फाल्यां सॅटर्डे तर विकेंड एन्जॉय करूंक जाय. ओके.